तुमकां समजता म्हज्या चॅनलाक परत एक फावटी स्वागत। म्हजें नांव रनिता। आज आमी शेव्याची खीर करूया। म्हज्या चॅनलाक तुम्ही पयले फावटी भेट दिवची जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाकात। ही भोव सरळ रेसिपी बरोवन दवरियेत वा स्क्रीनशॉट काडून सेव करून दवरियेत। पयले एक आयदनांत जाय परतें दूद तापोवचें। दूद तापतस ताका इल्ली साकर घालून खिराय। उजो लो आसूं दी। दूद तापोवन आशिल्ल्या ब्रेन्स आनी एक स्टोवाचेर आनी एक आयदन साडय। ताका इल्लेशें तूप घाल आनी काजू बियो भाज। उजो मिडियम आसूं दी। काजू बियो अर्दे भाजून आयले म्हणटना ताका इल्ले किशमिश्यो घाल। ही सर्व एका प्लेटीक काड आनी देगेन दवर। उपरांत त्याच आयदनांत शेयो भाज। शेयो मिडियम फ्लेमाचेर भाजचे। ते ब्रावन जावन येताना खतखतो आयिल्लें दूद ताका वचचें। हे सकट बरें करून खिराय आनी एक खतखतो येवंक दी। हाचो फ्लेवर आनी की सोडोवंक इल्लोसो येळो पिठो घालचो। येळ्या पिठो घालनासतना केसर आसल्यार केसरी घालयेत वा येळ्या पिठो घालनासल्यारय चलता। आतां वडोल भाजून सायडीक दवरिल्ले काजू आनी किशमिश्यो भरशी। खतखतो आयिल्लेंच उजो पालवय आनी सायडीक दवर। हें व्हरून नुनी सर्व करियेत वा थोडो वेळ फ्रिजान थंड करून थंड जावनी दियेत। तुमकां ही रेसिपी पसंद जाली म्हूण चिंता। तुमची कसलीय सलाह वा सूचना आसल्यार सकयल कॉमेंट सेक्शनांत मेन्शन करूंक विसरूं नाकात। देव बरें करूं।